मिसाची सुरवात एक सगळी उभी राहून गायन गाऊया. A23 पवित्र आमची सभा पान 11 A23 पेज 11. पवित्र आमची सभा ओची देवा बोंदी देवा हॅलो, सगळ्यांक बरो दिसता. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी मागता सोपून केले थॉमस फेर्नांडीस आनी मारिया कोसेसांव वेकस तेव्हा तांकां सुर्गीचे राजपाव करूंक मागुया. तशेंच म्हाका लायला आपलो सल्माचो दीस समरपता नजरत लिमा आनी पलिता पेरेरा तेव्हा तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. वयताले ह्या वाड्यात रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता एलायस पेरेरा, फ्रांसीस एंड सेंड्रा, जुस्टीन लोबो, Pascual and Celia, Aloysius and Steffi, Savia and Evelyn, Vanessa Dias, Henry Fernandez, Kevin and Rumila, Donix and Alison Silveira. तशें आयच्या दिसाक सायब्रिमांची भेट ह्या कुटुंबांत जाता. मेल्सिना, फातिमा पेरेरा, राउल डायस, मॅरी पेरेरा, फ्रांसिस्को एंड साविता डिसुसा, अंजेलिना फिगेरेडो, जुलियस एंड मिशेल आनी क्लेवर मोंतेरो. हे भाशेन तांचे पासत मागुया. सायबिरमांची भेट ह्या कुटुंबांत जाता तेन्ना सायबिरमांचे विनवणेन तांच्या कुटुंबांत आनी जिवितांत मोग, शांती, कुशलकाय, बरेपण बसूं. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हजो बहीण मानू, देव म्हणल्यार मोग. आनी जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना देव आमचे सोबींची येता आनी देवाचो मोग आमचे वरवीं वा आमचे सोबे संपूर्णायक पावता. तो देवा भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करूंक तेच बापाची कृपा आनी बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें मोगाचें आनी पेकोवणीचें सांग पातकियोस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत हांव दूख धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सरपद भितर देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोगड अपराध. हे बासोत बाग्यान सुद्दां सांगवार मरे सगल्यांक देतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विरोधी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपद भितर देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को क्रिस्ता काकूत को
धुया थोडं सोपीरकीच राव तुमचे कासकी ते सव तेव्हा आमकां दवरात. देव आमचे बाप्पा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं कोत्ताय. जे तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फाव कर आनी अतीस संवसारांत सुरगीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासणात. आमेन. बागयोन पावलून कॉलोस्करांक बरयलेले चिठ्ठेवेले वाचप. भावा भयणानो, तुमी देवाची विचून काडलोली, पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां. देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची, बोली, कालती, दुलोभ आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर घराणां करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिल्ली त्याच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण हे सगळे वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं, कित्याक ती संप्रदायाची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवं. हीच शांती तुमकां मेलूं आनी तुमी एकूच कूड घडून तुमकां आपयल्यांत. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगळे शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमचीं काळजां दिनवाशीन भरून स्तोत्रां गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी कितेंय म्हणटा आनी करता तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. म्हणूया, देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलेलें मोलोप पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वान नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाचे पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची सोर नाशिल्ली महिमा संपरून देवाची वाखाणणी करात. शिगनां गाजोवन विनवण्यो किर्न्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. घुमट धरून कुशालकायेन बुडकटून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सतर धरून विणयो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सनसनीत तिनतिनीत कालसारांचेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला, सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक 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 जय जय. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सोंपरूनायक पावला. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक
सर्वेश्वराक जोयचो सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेस क्रिस्ताचें शुभवर्तमान महिमा तुका सुमया जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात तुमकां जळटा तांकां बरें करात तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात तुमकां वायट कोत्तात तांचे पासत मागात कोण तुका एका पोल्यार मारीस जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय तुजो जुबो काडून घेत ताका आंगोस्त्रूय व्हरूंक आडायनाका तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वोस काडून व्हेल्या ताचे कोळची ती पोत्तून मागूं नाका हेरांनी तुमचे सोरीं केलोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सोरीं करात तुमचो मोग कोत्तोल्यांचोच तुमी मोग कोश्शात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें तर पातकी लेगून आपणाचो मोग कोत्तोल्यांचोच मोग कोत्तात तुमकां बरें कोत्तोल्यांकूच तुमी बरें कोश्शात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें पातकी पुरयान तशेंच कोत्तात जांचे लागचें परत घेतोल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकांच तुमी कितें उसणें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें दिलां तितलें परत घेवच्या मनान पातकी पातक्यांक उसणें दितात पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा दोरी नासतना हेरांक उसणें दियात तेन्ना तुमकां व्हडली मुजोरी मेळटली आनी परमेश्वराची भुरगीं तुमी जातल्या तर अनउपकार्यांक आनीक वायटोब्यांक सोरी तो कोणवाळो तुमचो बाप दोळ्याळ तशी तुमी दोळ्याळ जायात कोणाचीच नीत करी नाकात आनी तुमची देव नीत कोचचो ना कोणाकूच गुन्यांवकार करी नाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार कोचचो ना दुसऱ्यांक बक्षात आनी देव तुमकांय बक्षितलो दियात आनी तुमकां मेळटलें बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसो सुयेन भरलोलें बाप तुमच्या उटीन पडटलें कित्याक जे बापान तुमी दुसऱ्याक दितात तेच मापान तुमकांय मेळटलें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान वाखाणणी तुका क्रिस्त म्हजो बहीण मानू आयचो उद्गार आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोबेंत येता आनी ताचो मोग आमचे सोबें सोंपूनायक पावला मोग म्हजो भयण मानू आसा थंयसर देव आसा आनी देव आसा थंयसर मोग आसा आनी जी कोण मोगान जियेतात आनी मोगाच्यो कन्यो आदारतात ती देवाक वळखतात आनीक देवाचें बरेंपण देवाचो आशिर्वाद ती आपल्या जिवितांत अनुभवंक पावतात आयच्या पयल्या वचपांत म्हजो भयण मानू हो मोग आमी कशे तरेन दाखोवंक जाय हो मोग कशे तरेन आमी जिवंक जाय दोनी वचपांत आमकां मेवता पयल्या वचपांत भाग्यवंत पावलू कॉलस्कारांक बरोवन म्हणटा तुमी देवाची विचून काडलेली पवित केल्ली आनी भोव मोगाची पोरसां सो देखून कितें जायात देखून मोवाळ काळजाची जायात बोली जायात खालती जायात दुलोप जायात दुसऱ्याक गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय बोगसूंक जाय आनी हाचे वयल्यान हो मोग आमी एकामेका सोबें दाखोवंक जाय आनी जेन्ना म्हजो भयण मानू हो मोग आमी एकामेका सोबें दाखयतले आनीक जावं तो आमचो दुस्मान जावं ह्या दुस्माना पासत आमी मागतले ताचे पासत ताचें बरें चिंतलें बरें आवडटलें तेन्ना आमकां कितें मेवता वी गेट पीस ऑफ मायंड पूण हांवें थंयसर म्हणलोलें आसा पूण ह्या सगळ्या वस्तू परत तुमचे मदें मोग आसूं कित्याक तो सोंपूनायची गा क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवंक क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजान रात चलोवंक आज म्हजे भयण मागीर आमची शांती कित्याक बिगडटा बिकॉज देवा भाशेन आमी एक एक पावटी मोग करूंक समजूंक बोगसणे दिवंक आमी फाटीं उरता सो देखून गरज आसा म्हजो भयण मानू दोन दिसाक हे तत्वां जिवंक वो हो मोग दाखोवंक आनी आमचेच मनांत काळजांत ही शांती आमी अनुभवंक
आयच्या शुभ वर्तमानांत नो धर्मांत तेन्ना 3 वस्तू मजबूत मानू आमकां गरजेच्यो सण आसात. पयली वस्त थंयसर वड आसा ती हेरांनी तुमचे सोरी केलोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सोरी करात. हेरांनी तुमचे सोरी केलोलें जाय तशेंच तुमी तांचे सोरी करात. आनी तातूंत मागीर सगलें येता. जे कोण आमकां शिराप घालतात तांकां कितें आशिर्वाद घालप, जे आमचे जळटात तांकां बरें मागप, हो बरो मोग आनी बरेंपण आनी हुस्को दाखोवप. दुसरी गरजेची वड म्हणटा ती तेन्ना तुमकां व्हडली मुजरी मेवतली आनी परमेश्वराची भुरगीं तुमी जातले. तो ओन उपकार्यांक आनी वायटोब्या सोरी तो कोणवाळो. देव न्हू जे ओन उपकारी आसात वायटो बी आसात तांचे सोबें कोणवाळो कित भाशेन पातक्यां सोबें. आनी जेन्ना मजबूय मानू कोणूय हुस्कोत जाता, कोणूय कसल्या पातकांत पडटा वो कोणाच्या जिवितांत वायट आसा, सो तर हांव बरो मनीस जाल्यार नेवर जज अदर्स, पूण वी हॅव टू हेल्प देम. जेजून न्हू पातक्यांचो मोग केलो आनी पातक्यांच्या जिवितांत हें बरेंपण हाडूंक आदार दिलो. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्याक जो कोण वायट कोत्ता, जो सूख जाला, ताची परिस्थिती त्या भाशेन जाल्या आनी देखून त्या भाशेन तो वागता, जियेता, आनी हांव ताका त्या वायट नदरेन पळयता, मागीर कितें जालो म्हज्यान बरो म्हणूंक जाता? ना, आय कॅनॉट से. बिकॉज जेजून पासून तांकां मजबूत मानू दयेचे नदरेन पळयले. ही दया ही काकूट तांचे सोबें दाखयली आनी आमी तांचे सोबें मोग, हुस्को, हें बरेंपण दाखोवंक गरजेचें. आनी हे भाशेन म्हज्या लागीं तरी घडटा तांच्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक जाल्यार हांवें वावरूंक गरजेचें. नाजाल्यार सगल्यो वस्तू आमी कोत्ता, मागणें कोत्ता, मिसाक येता, आमकां दिसता आमी बरीं म्हूण, पूण मनान धरात जेन्ना तूं दुसऱ्याक जज कोत्ताय, जेन्ना तूं दुसऱ्याचेर फॉर्मोड मारताय, वा जेन्ना तूं दुसऱ्याक वायट पळयताय, वायट नदरेन पळयताय, ताका आदार दिना, तेन्ना हांव व्हड पातकी जाता. कित्याक म्हज्यान जाय तें बरें करूंक जाता, पूण तें बरें करपाचें हांव कितें कोत्ता, एवॉयड कोत्ता. निमाणे सुवातेर मजबूत मानू गरजेचें तें म्हणल्यार जे मापान तुमी दुसऱ्याक दितात तेच मापान देव आमकां परत दिता. सो इल्लेशें देखून आमी दुसऱ्याक जर दिलें आनी दिता म्हणटा तेन्ना न्हूच वस्तू, न्हूच दोडू, पूण आमच्यान आमची बरीं उतरां दिवंक जातात, आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो, आमचो वेळ दिवंक जाता, आमचें आसणें दिवंक जाता, दुसऱ्याक आयकून घेवंक जाता. आनी हे भाशेन जितलें आमी दुसऱ्याक दितल्या तितलें मजबूत मानू देवा कडल्यान हो व्हड आशिर्वाद आमी आमच्या जिवितांत घेतात. तर मोग करुया आनीक मोग करूं देवा सोबीं आनी देवाची आसणी आमच्या जिवितांत अनुभवंक पावया आनीक हो देवाचो मोग आमी सोपून नायक पावूं. तेच बापाची कृपान बळ वसोन एकल्याक मागुया. भेटोन गायन गावया ना आमचे लागीं C25 पान 30 आनी 9, C25 पेज 39. बापा नाम चिरागी दिवू दुगाऊ तो देवी देगो नावी इदुची भुरगी आखे ब्रिदू कोर्दावेली इचेर दुका समोर विदा संसारांतली सोरवार सोसली मोगाळ बापा केदू मानू हे सामगेरे ओडुडे पो ताटा गावची दिगांव घालून दुगामचे म्हज्या बाबा बनेन म्हजें तुमचें बलिदान सुद पुदबिदार देव बाप्पाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबा सरेस्मोर मानून घेवन देव आमचे बाप्पा तूं खरें भक्तीची आनी शांतीची सोर. तुजे मोहिमेक फावत तो मन आमी दीस सकल आनी ह्या पवित्र गुट्टांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळसाची आमी सांग नेरवी.
मागता जे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं 아멘. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं तुमचे सभ्यास आमची कालसां बारुया आम्ही ती सर्वेश्वरात आहे वार्ताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय वर्ष आम्ही करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोतपेताना सासनाचे देवा सोर काय सोदताय जे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरपता चिपया बाबट्टान ताचें पुनोच्योन पोंड परगोडटा तीर बरबश्यान ताचे मोहिमेमत येण्याक ओतरेकता देखून आतां देवदूतान भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povi, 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 Torvarazzo, solve sortu, povi, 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 Torvarazzo, solve sortu, Sorgari, sonsar, volea, बापा करस पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमयाचे क्रिस्ताची कूड आनी करगत आपलेच कुशीन कोस मरण सोसुंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातल्यान पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणेक कोराचें रगत पातकांची बॉक्सर मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगड्यासाक करात बावट्याचो गोट परगटुया Sumia Jesu ami wobudo kata Ali ekachile bieta Digle bari tu voi bovareso Ami tuje moro gota बाबा जीवच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो मुडान सर्वांची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तूं सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जीवची कुडां रगत शेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर लिवा आमच्या भाग्यन बापा प्रेपणारे आमच्या कोणी बापा सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारी गोळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदो मेळ्ळे ते आमच्या गोडशांची आमच्या बाबा भयणांची मित्रांची काकूट कर तांकां तुजे शागोतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवाची मायज संगती भाग्यो जुजे तिचो पोती भाग्यो धर्म दोता भाग्यांचो सेवास आनी सोर काय तुका मानुल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगताक तुजी मोहीम गावूंक आमकां फाव कर जे क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगताक त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोतबेदार बापाक सरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा Amen. म्हाजी बहीण मानू आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना देव
आमचे सगळ्यांची येता आनी देवाचो मोग आमचे सगळें संपूर्णायक पावता जी कोण मोग करिनात ती देवाक कोणकोनात अशें भाग्यवंत पावलो म्हणटा तर म्हजे भयण मानू हो देवाचो मोग आमी ओळखूंक आनी किरीत भाशेन सारून कळटना पासून जेजून कितें केलें आपल्या दुस्माना पासत मागलें सो आमचें मागणें असलें जावं आमचें जिवीत जेजू भाशेन जावं आनी आमचोय मोग देवा भाशेन जावं त्या जेजून शिकल्या प्रार्थनांतल्या बळ आनी कृपा सोनेकल्याक मागुया आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजें आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणी पोर दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्परात सोर वायटांतली आमकां निवाड त्या कुऱ्यांची वितान सोबस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सोरबंडाराज क्रिस्ताचे आनी आमी बरोबरशें रेखता तर आमकां दुसऱ्या उदक काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आदोर म्हणटाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता म्हज्या पातकांची न्हय म्हणजे पयस बिच्या भावाटाचे दिसका म्हणजे कशे परमण तिका शांती दी आनी तूं सुक्याक वट्टान सांबाळ जे त्या राजबोध चलयताय सासणाच्या सासणा सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेका मोगान जेवची शांती दिया देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका पावना पूण जगाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कोमयांच्या वेळार आमी गायन गावया डी स भाव भयणी आमी सगलीं पान 40 D6 पेज 49 भाव भयणी आमी सगलीं सर्वेस्वराची भुरगीं जेजू बाब सोमेसाचो ताचो बाबूय आमचो भाव भयणी आमी सगलीं सर्वेस्वराची भुरगीं जेजू बाब सोमेसाचो ताचो बाबूय आमचो
प्रार्थूया. स्वर्गीचे बाप्पा, तुवें एका कृतीन आमकां दिल्लें जिवचें मस रोगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं. सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्या आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाड. मागता तुज्या पुता जेवचें नांव बीन. आमेन. म्हजे भयण मानू, आमची भयण मारिया डॅस पियाले मोरड्यांतली सोंपल्या. तिचो इंतेर आयज सांजे 3:30 वाजता जातलो. आयज सांजे 3:30 वाजता. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवय आसूं. आनी सर्व पिदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. F21 पान 9 आणि 5. F21 संवसारांत वचूंक जाय. पेज 95. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उड्या मोसना संवसारांत